Like, subscribe, and get notified. Illegal sand extraction has been going on in the Mahadai River. The extractors are taking the vehicle into the river, thus destroying the ecology of Mahadai and polluting the river with the vehicle oil. Although the local informed the Valpoi police station, the police have not taken cognizance of the offence, locals say. Locals suspect there is a strong political hand behind the hand extractions, even as there are no permissions for sand mining here. फाटल्या दिसांनी एक बायल रेंव काडटा आसतना ह्या म्हादय न्हंयच्या हितून पाट्यान बुडोवन मेलेली आनी त्याच गांवच्या रहिवाशान सगळी माहिती दिलेली की सावर्ड्या सत्तरी ह्या भागांतल्यान जी मोठ्या प्रमाणात रेती काडली गेली वता त्या रेतीचेर हांगासर नजर घालपाची गरज आसा म्हणून आमी परत एकदां हांगासर येवन स्वतावून आमी दोळ्यांनी परत एकदां पळोवन हांगासर कितें चलना हेजो पूर्ण आमी एक आमच्या हे मिडिया मुखार हाडलेलें आसा तेन्ना ही गजाल सबंद गोंयभर मोठ्या प्रमाणात मुखार येवपाक जाय. हेजें कितें चलना तें खंय तरी बंद करपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. आमी पळयलें हांगासर सगळें आनी कशा पद्दतीन रेंव काडप चालू आसा. ओके. लोक मॅन्युअली थंयसर ऑपरेशन चालू आसा आनी ती रेंव कशा पद्दतीन लोडूय करता हें बीन आमकां दिसून आयलेलें आसा. म्हणजे हांगा जो कायद्या भायर ज्यो गजाली चल्लेल्यो आसा त्यो दिसून सरळ आयलेल्यो आसा. दिसा उजवडीची गजाल आसा ही आनी सामकें दिसून येता की रेंव कितली काडलेली स्टॉक केलेली आसा आनी गाडी कशी लायल्या आनी ती कशा प्रमाणान लोडिंग करप चालू आसा. म्हाका दिसता की सामके मोठ्यान मोठे हात आसा लोकल आमदार आसूं किंवा बसलेलो गोंयचो CM आसूं अशें दिसता की साटेलोटे सगळ्यांक पावता म्हणून हेजेर खंय तरी ती बंदी हाडपाचो प्रयत्न केलो गेलो वचना आनी तांकां बिंदास दिन दहाडे हांगासर रेंव काडपाक पूर्ण परमिशन दिल्लेले सारके ते रेंव काडपाची तयार चालू आसा हांगासर. प्रत्येक जाग्यार दिसून आयलेले आसा गोंयान आयज ज्या जाग्यांचेर बेकायदेशीररित्या चिरेखाण आसूं किंवा रेंव काडप चालू आसूं हे सगळ्यांचेर ह्या भागान दिसून आयलेलें आसा की हांगासर खंय तरी साटेलोटे पावता म्हणूनच हें प्रकरण सगळें चल्लेलें आसा. हें सारकें नीट एंड क्लीन दिसती पडटा अशें ह्या गांवच्या रहिवाशांनी सांगलेलें आसा आमकां. Watch on Herald TV.